On behalf of Director of Sports and Youth Affairs and Sports Authority of Goa, आम्ही 21 जून योगा डे मनयतात. पुराय भारत देशभर तरच वर्ल्ड वाईड आम्ही योगा डे मनयतात, इंटरनॅशनल डे ऑफ योगा असे म्हणून. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराच्या एका डायरेक्शनांतल्यान ह्या दिसाची जो आम्ही सेलिब्रेशन सुरू केल्ले सुरवातीच्यान आज 12वो योगा डे आम्ही ह्या वर्सा मनोवपाचे आसात. आणि तशेंच गोयचे आमचे मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत सर, तशेंच ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ स्पोर्ट्स डॉ रमेश तवडकर हांच्यांनी जॉयंट प्रेस कॉन्फरन्स सुद्धा घेवन सगळ्या लोकांकडे अपील केल्लें की जाता तितल्या लोकांनी जंय जंय त्या दिसा योगा जातलो तांणी थंय अटेंड करचो. वेगळ्यो एनजीओज म्हणा आनी संस्था आसा ज्यो योगा खातीर काम करतात किंवा वेगळ्या वाठारांत तांच्यो संस्था कार्यरत आसात. अश्यो खुबशे लोक योगा खातीर काम करतात, योगाच्या प्रमोशना खातीर काम करतात. आणि इंटरनॅशनल योगा डे जो आम्ही मनयतात तो पुराय भारत देशभर मनयलो वता. आणि ह्या वर्साय तसोच ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराच्या विजनरी डायरेक्शनांतल्यान हो तसोच मनोवपाचो आसा. गोंय सरकाराच्या वतीन डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्स तशेंच आयुष मिनिस्ट्री आणि स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा अशा जोड पावलान हो पुराय गोंयभर मनयलो वतलो. आणि सगळ्यांक म्हाका एक अपील करीशी दिसता की ह्या योगा डेक सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जावचें. आणि सगळ्यां खातीर एक इन्फॉर्मेशन अशें की आमच्या गोंयांत डिपार्टमेंटाच्या वतीन, डिपार्टमेंट ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्साच्या वतीन 12 तालुक्यांनी 12 कार्यक्रम जातले, जंय स्कुलाची भुरगीं तशेंच लोक गव्हर्नमेंट ऑफिशियल्स ते पार्टिसिपेट करतले. आणि हे असे 12 तालुके आसात लायक पेडण्यां सावरवाडा कॉम्प्लेक्सान आमचे कार्यक्रम आसा, बिचोले मल्टीपर्पज हॉल सांखळी, सत्तरी कदंबा बस स्टँड वालपय हॉल तांचो आसा, बार्देस पेडे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, फोंड्या फोंडा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, मारमगांव इंडोर हॉल चिखलीं, केप्यां बोरीमोळ स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स केप्यां, धारबांदोड्या गोमंतक विद्यालय हॉल, सांग्या मल्टीपर्पज हॉल सांग्या, सालसेट मनोहर पर्रीकर इंडोर स्टेडियम नावेली, काणकोणा गव्हर्नमेंट हायर सेकंडरी काणकोण. आणि तिसवाडी जो आमचो स्टेट प्रोग्राम जाता, मुख्य स्टेट फंक्शन जाता ते श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम हांगा जातलो. आणि मुख्य म्हटल्यार हांगा एक प्रोटोकॉल गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्टर ऑफ आयुष हांचे कडेन आयिल्लो आसा की एक फिक्स टायमींग दिल्लो आसा. 5:45 हो कार्यक्रमाक आमची सुरवात जातली. एक्झॅक्ट 6:30 वरांचेर आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे सगळ्या पुराय भारत देशभर एक लायव्ह एड्रेस आसतलो ऑन द डे ऑफ योगा, इंटरनॅशनल डे ऑफ योगा. आणि त्या खातीर मुजरत सगळ्यांनी तो 6:30 वरांचेर तो आयकपाक जाय आणि ताज्यो आमी प्रेरणा घेवपाक जाय. म्हणून टायमार सगळ्यांनी पावपाक जाय. 5:45 वरां पर्यंत रिपोर्टिंग आसा. सो नंतर थोडो कार्यक्रम सुरू जातलो आणि एक्झॅक्टली 6:30 वरांचेर प्रायम मिनिस्टराचो एड्रेस आसा अर्द वराचो. तेजे नंतर योगा प्रोटोकॉल 45 मिनिट्साचो योगा प्रोटोकॉल जातलो. सगळ्यांनी त्या वेळार योगा करपाचो आसा आणि 8 मेरेन हो कार्यक्रम चलतलो. सो मुद्दाम तुम्ही सगळ्यांनी पळयला आसत, हालींच मुख्यमंत्री आमचे डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगिल्लें की वेगळ्या गोंयांत वेगळ्या डायबिटीज म्हणात अशा वेगळ्या हेल्थ विथ आयुर्वेदा म्हणात असो एक कार्यक्रम चालू केल्लो आसा. तसोच हेल्थ विथ योगा ऑल्सो. आणि ह्या वर्साची जी थीम आसा योगाची ह्या वर्सा खातीर ती योगा फॉर हेल्दी एजिंग. म्हणजे प्रत्येक मनशान, ल्हानांतल्या ल्हान भुरग्यान किंवा मोठ्यांतलो मोठो जाणटो मनीस आसूं दी किंवा वयस्क आसूं दी, आणि सगळ्यांनी पार्टिसिपेट करपाक जाय. आणि व्यवस्था स्टेट फंक्शनाक तशी केल्ली आसा, तशेंच बाकी कडेन आसात. हे सोडून आमचे 12 तालुक्यांनी सोडून वेगळ्यो संस्था किंवा अशे वेगळ्या जे ऑफिसांतल्यान म्हणा किंवा वेगळ्यो कार्यरत आसात ते आपले तरेन पुराय गोंयभर वेगळ्या जाग्यांचेर योगा करपाक आसा. स्पेसिफिकली गव्हर्नमेंट सर्वंटा खातीर गव्हर्नमेंट डायरेक्शन इश्यू जाल्लें आसा की गव्हर्नमेंट सर्वंटांनी सगळ्या पुराय गोंयभरांतले जे वेगळ्या डिपार्टमेंटांनी काम करतात आपल्याक जंय लागीं आसा थंय तांणी वचून योगा अटेंड करचो. आमचे ते 12 तालुके आसाच, अशे वेगळ्या तालुक्यांनी आपली वेगळी फंक्शन दवरलेली आसा प्रायवेट, थंय वचूं येता. आणि मुख्यमंत्र्याच्या एका अध्यक्षतेखाली जी मिटींग जाली थंय ठरयलें की प्रत्येक पार्टिसिपंटाक पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट दिवची ते आयले नंतर. आता त्याच्या खातीर एक आमी एक कोड QR कोड तयार केल्लो आसा, लिंक तयार केल्ली आसा. ताजेर त्या दिसा अटेंड करता आसतना त्या जाग्यार वचून आपलो फोटो क्लिक करून आपले ते फोटो अपलोड करून पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट तांकां दिली वतली, ई सर्टिफिकेट. म्हणून मुद्दाम हो आमी QR कोडूय बीन सगळ्यां मेरेन पावयतले आता मिडियाच्या थ्रू. आणि सगळ्यांक मुद्दाम जावन एक विक्रम तयार करपाक पुराय गोंयांतल्या लोकांनी जितले लोक करूं शकता तितले लोकांनी पार्टिसिपेट करचें. आणि पुराय हो इंटरनॅशनल डे ऑफ योगा आमी सक्सेसफूल करपाक जाय. आनी फक्त योगा डे दिसा योगा करचो न्ही,
सदांच आपल्या आयुश्यान एक निरोगी आयुष्य आणि बरें आयुष्य जगपा खातीर योगा हो सातत्यान करचो असो एक मेसेज आमी ह्या योगा डेच्यान तरी आमी सुरू करूया आणि बरे तरेन आपल्या आयुष्य आणि आरोग्य सांबाळपाक एक बरी संद आसा. हे योगा प्रोटोकॉल शिकून घेवया आणि तो आपल्या आयुष्यान आमी सदांच वापरूया. सगळ्यांक परत एक रिक्वेस्ट, सगळ्यांनी 21 जून सकाळी 9:15 वरांच्यान हो कार्यक्रम सुरू जातलो. ह्या प्रत्येक सेंटरांनी वचचें. हे आमी काही नंबर जे आसा आमच्या तालुक्यांचे तांचे मोबायल नंबरूय शेअर करतात. कोणाक जर काही क्वेरी आसत जाल्यार तांकां फोन करचो आनी तांकां विचारूं येता. सगळ्यांक म्हज्या ह्या लोकांक आनी सगळ्या पार्टिसिपंटांक सगळ्यांक अगेन रिक्वेस्ट, प्लीज पार्टिसिपेट. लेट अस मूव टुवर्ड्स हेल्दी इंडिया, फिट इंडिया आणि विकसीत भारत आणि विकसीत गोवा घडोवपा खातीर एक मदत करूया. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.